गोंय भाजप सरकारान लोकसभा वेंचणुकेची आचारसंहिता लागचे पयलीं पणजे मांडवी न्हंयचेर बांदिल्ल्या तिसऱ्या पुलाचें बेगीन बेगीन काम करून 27 जानेवारीक उक्तावण केल्लें. तिसऱ्या मांडवी पुलाक उक्तावणा वेळार अटल सेतू म्हूण जाहीर केलो. मात 5 म्हयन्यांनीच अटल सेतूक शिराळे पडपाक लागल्यात. तशेंच फोंड्या बायपास सर्कला कडल्यान गाडी पुलाचेर चडयतना मातयेचो भराव घातिल्ली देख बशिल्ल्यान गाडयेक मार बसता. सरकारान गडबड करून बेगीन काम पुराय केल्ल्याचो परिणाम पुलाच्या उक्तावणा उपरांत 5 म्हयन्या भितर दिसपाक लागल्यात. ही माती पडून पुलाक चिराळे गेल्यात. थंयच्यान पडून अपघात घडल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न लोक करपाक लागल्यात. मुखेलमंत्र्यान आनी ताच्या प्रशासनांतल्या अधिकाऱ्यांनी हांगा पळोवणी करची, तशेंच अपघात घडल्यार ताची जबाबदारी मुखेलमंत्र्यान घेवची अशी मागणी आप वावुरपी करतात. आमी हो जेन्ना ब्रिज अर्दकुटो उरलेलो आनी इनॉग्रेशन करपाक जेन्ना बी जे पी सरकार मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसलेले तेन्ना तेंच्यांनी इनॉग्रेशन करपाक घाई गडबडीन काम करताले तेन्नाच आमी म्हटलेले की काम वेवस्थीत जावपाक जाय. ब्रिज हो आतां पळयात तुमी हांगा कसो क्रॅक पडला तें. हें हांगासर भितुल्यान पळयात तुमी कशें हांगासर अर्दकुटें काम आसा. हे वयले क्रॅक पडलेले आसा. हे हांगासून अशें सगळें क्रॅक जाल्लें आसा. हे हांगा गाडी वयरसून वयताना जॅम पळयता. जाता तितले बेगीन इनॉग्रेशन करपाक जाय म्हणून हे अर्देकुटे हांगासर काम केल्ले आसा. थंय पळयात तेंच्यांनी आतां पत्र्यांनी इल्ले इल्ले रूम बांदल्या. म्हणजे हे पुला पोंदा ते कायमचे रावपाचे काय कितें. हांगा सगळे अजिबात एकूय वेवस्था अजून बरी ना. हे हांगासर असले क्रॅक थंय मदीं मदीं सुद्दां क्रॅक आसा. तशें मदीं मदीं आनीक कितले क्रॅक आसा कोण जाणा. बारीकान खरें म्हण जाल्यार हेजेर लक्ष घालपाक जाय. हे हांगासर लास्ट पोटाक आसा म्हणून एक वेगळी आसा. पूण हे जर फाल्यां तुटून पडले कितें जालें हेका जबाबदार कोण. परत हे लोक आनीक स्कॅम. पयलींच ह्या ब्रिजाचो व्हडलो स्कॅम जाला. आनीक हे लोक पयशे तेका करोडोनी रुपया हेका लायतले आनी त्या स्कॅमान पयशे खावपाक लागून हे अशें दाखयतले. हे सगळे हेंची चाल आसा. कितें पळयतात हे मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आमचे आसा तेंच्यांनी हें पळोवपाचें केदो व्हडलो क्रॅक आसा. हो तांकां दिश्टी पडना वचनात ते हांगासर. कितें करता कन्सल्टंट, कितें करता हे इंजिनियर, न्हिदल्या. फाल्यां हें सगळें मोडून जातकूत करोडांनी पयशे मोडून स्कॅम करपाक लागून सगळी तयारी. हे हांगासर पळयात तुमी. हे आमी भितुल्या सायडीन आतां येयल्या आनी कसो क्रॅक जालो तो. हो हांगा पळय हो केदो व्हडलो क्रॅक पडलेलो आसा. वयल्यान हो केदो व्हडलो क्रॅक आसा. ही सगळी माती ही सगळी जर व्हावन गेली जाल्यार हें सगळें डाम करून पडलें. आमी उलयता तें रॉंग दिसता. हे बारीकान लक्ष कोणूच घालूंक सोदिना. हे आनीक हे देव आनीक पयशांचे स्कॅम करपाचे चालू दवरला काय कितें. कितें मानून कांय कळना. हे आतां भितू त्या सायडीन रस्त्या सायडीन तितलेशें दिसले. भितुल्या सायडीन हांगा पळयात हे सगळें कशें आहा तें. अशें कितले अशें भितुल्यान भितुल्यान आसतले हेजी वेवस्थीत हे करिनासतना म्हणजे ते काम ओके जाला का ना ते पळयनासतना इनॉग्रेशन हांकां बोर्ड लावपाची आपल्या बोर्डाची हांकां घाई जाल्या आपल्या नांवाच्या बोर्डाची आनी स्कॅम करून पयशे खावपाची आनी लोकांच्या जिवनाची खेळपाची हांकां संवय जाल्ली आसा. पळय ते केदें व्हडलें. पळय मनान एक कितें आसलें म्हाका खबर ना. आनी तेणी बेगीन बेगीन रस्त्याचें काम हे पुलाचें उद्घाटन बेगीन बेगीन केलें. पूण फाटल्या दिसांनी असोच एक विल्फेड डिसोजन अशेंच एक पुलाचें काम केल्लें आनी ते रस्त्याच्या पुलाचें काम तशेंच पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा आनी रस्त्याचे पुलाचें एकदम पातळात जाल्लेलीं आसा. तसोच मनोहर पर्रीकरान आपलें नांव पार्टीचेर येवपाक जाय म्हणून सुवर्ण अक्षरान नांव येवपाक जाय म्हणून लोकांचे पयशांनी आपलें नांव दवरपाक अटल सेतू म्हणून ब्रिज बांदलो हांगा. आनी जे बॅक फिलींग उदकाचे हेजेर जावंक जाय आसले हे पावसाळो वचपाक जाय आसता रस्त्याच्या कामाक लागून हे हेजेर काम आयज हे ब्रिजाचे पळोवंक गेलेल्यार हे पुलाचें काम आयज पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आयज प्रेजेंट जो आसा ताका हांव एक 4 प्रश्न विचारूंक करता. रस्त्याची कामाची ही आयज पद्दत जी आसा चालू आसा ही एकदम घटिया आसा, एकदम फालतू आसा. गोंयचे पावसाचे प्रमाण जे गोंयान जे पडटा आनी जे महाराष्ट्राचे धर्तीन जे हांगा काम चालू आसा, कर्नाटकाचे धर्तीन जे काम चालू आसा, राजस्थानचे धर्तीन जे काम गोंयान चालू आसा, गोंयान पावस इतलो पडटा न्हू एक पावसाळो वचपाक जाय बॅक फिलिंगाचेर. हेंच्यांनी आयज बेगीन बेगीन हे पुलाचें काम केल्लेलें आहा आनी बॅक फिलिंगाक लागून हो जो पुलाचे आयज जे कडे हेच जर उदकाचे हितून आसले जाल्यार आयज गाडयो आमच्यो परतून पडटल्यो आसल्यो. हेंच्यांनी आयज इंडस्ट्रीनसून जे आयज मशिनरी जे भायर काडलेली आसा आनी रस्त्याची कामां बेगीन बेगीन जी करता ही घातक आसा एका क्वॉलिटी क्वॉन्टिटी आनी मेंटेनन्स. मेंटेनन्स आयज जे पयशे कोट्यांनी जे मोडटा आनी आयज पणजे पुलाचें जर आयज बेगीन बेगीन नव्या पुलाचें उद्घाटन जें काम केल्लेलें आहा लायटीच्या खांब्या पासून
अख्खे गोयच्या लोकांक सांगता एक एक लायटीचो खांबो हांकां आयज 171 लायटीचे खांबे आज लागलेले आसा आनी जवळ जवळ 50 कोटीचे काम हे इलेक्ट्रिफिकेशनाचे दिल्लेले आसा. एका एका खांब्याचेर न्ही 23-23 लाख रुपया हांच्यानी गोवर्मेंटान हांकां तेंचोच कोण तरी आसा तेंचोच स्वताचो कॉन्ट्रेक्टर आसा ताका 23-23 लाख रुपया एका खांब्या फाटल्यान पे केल्लेले आसा. म्हाका गोंयच्या लोकांनी हांव विचारूंक करता हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आयज कोण तरी गोंयान असलो मनीसूच ना विचारपाक लागून पक्ष येना तेन्ना आयक हांव ह्या भारतीय डेमोक्रेसीन आयज जन्माक येयलेलो आसा तेन्ना आयज जे पुलाचे कामाची आयज जे परिस्थिती आसा न्हू खरें जर अभिमान आनी स्वाभिमान भारतीय जनता पार्टीच्या पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक जर आसा आनी हेच्या ओपोजिशन जे कोण आयज जे म्हणटात आमी हांकां हे प्रस्न विचारतले ते प्रस्न विचारतले ओपोजिशन सुद्दां स्ट्रोंग ना. ओपोजिशन सुद्दां हे भितरले भितर बीजेपीच्या मनशांक आयज स्ट्रोंग जाल्लेले आसा ताका लागून गोंयच्या लोकांनी हांव गोंयच्या लोकांक मागता हे जे आयज जी कामां चालू आसा ही पळोवन वचो आमकां. म्हाका तरी खंय तरी दिसता हांकां भारतीय जनता पार्टीचो सरकार असलो मनीस जर कोण आसा जाल्यार हांव थोडे तोट तांकां प्रस्न विचारतलो. आनी पीडब्ल्यूडीचो मिनिस्टर जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्ट्री तेणी घेतलेली आसा न्हू ताका पयली श्री गणेशा आसा भितरली खबर आसा जाल्यार पीडब्ल्यूडी मिनिस्ट्री घेवपाची. आयज काँक्रिटाची कामां चालू आसा कोट्याची कामां चालू आसा 10 कोटीचें काम जर आसा न्हू 10 कोटीचें काम तेजेर तुमी आयज 15% 20% एबाव काम धरून आयज भायले कॉन्ट्रॅक्टर हाडून गोंयान काम दिलेले आहा. भायले कॉन्ट्रॅक्टर गोंयान कोण वळखना म्हूण ते आयज जाय तशी आपणाक कामां करता. पीडब्ल्यूडीच्या मिनिस्टराक गोंयच्या सीएमाक हांव प्रस्न विचारता तूं आयज रस्त्याची कामां बद्दल हातीन ते मनोहर पर्रीकारान तेन्ना घेतलेली मनोहर पर्रीकार रस्त्या बद्दल कितें आसलें म्हाका खबर नासलें पूण रस्त्याचें डांबराचें काम जें आसा न्हू हें प्रत्यक्ष खरोखर बरें आसता. आयज काँक्रीट हे जवळ जवळ 80% काँक्रिटाचें काम गोंयान चालू आसा. आस्फाल्टिंगाचें काम डांबरीकरणाचें काम आयज खंय तरी दिसना डांबरीकरणाचें फायदो आसता मेळना म्हणून हे आयज काँक्रिटाचेर क्युबीक मिटरा फाटल्यान तेंचे कमीत कमी 20% नेट प्रोफीट आसा. एक आज 5-6 महिने जावंक ना पुलाचें उद्घाटन जावन आयज परिस्थिती एक क्रॅक पडलो आनी 2 वर्सांनी पळयत जाल्यार सगळो पूल मोडून वयतलो म्हणून हांव तुमकां गोंयच्या लोकांक सांगता तुमी आयज जागे जायात